तुमकां सगळ्यांकी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता. प्रेज द लॉर्ड. सान पावलन एफेसकारांक बरयल्लें पत्र पयले अध्यायांत आमी आसां आनी एक बायबलाची स्टडी सांगच्या की बायबलाचे सर्वे म्हणून आमी काण गेल्यार भोव बरें जाता. कित्याक म्हळ्यार बायबल क्लास म्हूण सांगता आसतना तातूंत आमकां कितें जाता म्हळ्यार इल्लें नॉलेज आमकां मेळटा. Only we can get knowledge. This knowledge based. When it is class, it is knowledge based. ते knowledge आमकां दिता. पूण when it is a survey, एक सर्वे म्हणून आमी काण घेता आसतना we can apply that knowledge into our lives. We can do it practically. Practical application म्हणटात. देखून एक क्लास वा एक आमी शिकचें म्हणून आमी तशें चिंतचें. क्लासा बरी न्ही, हें तशें ना. तुमी कोणी थोडीं चिंतूंक पुरो फस्ट अध्याय फस्ट सेकेंड थर्ड अशें कंटिन्यूस तुमी वचनात मस्तो ड्रॅग जावन आसा, अशें एक्सप्लेनेशन ड्रॅग जावन आसा म्हणून तुमी चिंतूंक पुरो. आमचो उद्देश कोणें सांगलें, कोणाक सांगलें, तातूंत कॉन्टेक्स्ट काडलें, ह्या उतराचें विवरण कितें, हें सकट सांगून वेचें मात्र न्ही आमचो उद्देश. बगर ह्या एका सर्वे मुखांत्र, हे एक क्लासा मुखांत्र आमी एक्सपिरियन्स करूंक जायचे. कालें आमी शिकून आसां तें आमकां एक्सपिरियन्स अनुभव करूंक आमकां जायचे. कितें शिकता तसो अनुभव आमकां जायचे. आमचो भावार्थ वाडचे, आमचें तें रिपेंटन्स येजे, आमचे भितर एक कन्विक्शन्स येजे. ताच्या किसड आमकां मस्त प्रकटणां उगडापण आमकां जायचें. ह्या एका एफिशियन्स कितें जावन आसा म्हळ्यार सान पावलाक देवान दिल्लीं उगडापणां जावन आसात, प्रकटण जावन आसात. पावला थंय एक उगडापण जावन ताका मेळिल्ले वरवीं ताका जेजू क्रिस्ताक अनुभव करूंक ताका जालें. जेजू क्रिस्ता खातीर ताचें जिवीत ताका समर्पीत करूंक साध्य जालें. देखून आमच्या जिवितांत एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आमकां एक प्रकटण जाता आसतना, उगडापण जाता आसतना खंडीत जावन भाव भयणीनो आमचें थंय जेजू क्रिस्ताचें थंयसर त्या मोगाचो लांबाय रुंदाय उबाराय गुंडाय कितली म्हणून आमकां अर्थ जाता, अनुभव जाता. ताच्या मुखांत्र आमचें जिविती आमकां जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवन आमी ताचो मोग करूंक जाता आनी ताची सेवा करूंक आमकां साध्य जाता. देखून तो एक वंडरफूल बूक जावन आसा, भोव अपुर्बायेचो बूक हो जावन आसा. आयच्या दिसाय आमी ह्या एका क्लासींत जावं पुरो. हें एक थर्ड क्लास जावन आसा. मुरने क्लास म्हळ्यार थर्ड स्टँडर्ड म्हणटाना थर्ड सेशन जावन आसा एफिशियन्स चॅप्टराचें. इंट्रोडक्शन जालें एक, ताचे उपरांत चॅप्टर 1-2 जालें. ताचे उपरांत वर्स नंबर 3 आमी एंट्री जावन आसा. एंट्री जावच्या पयलें आमी एंट्री जावच्या त्या एक वर्स नंबर 3 एंट्री जावच्या पयलें आमी एक रिकॅप करया. फाटल्या तरबेतींत आमी कितें सकट विशय आमी शिकल्यांगी ते सकट उडासा काडया आनी उडास काडन मुखार वचचे आमी. आमचो उद्देश कशेंय म्हणी आमी 6 अध्याय आसात एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांचो, इग्गी आमी मुग्दून दुसऱ्या बुकाक वचचे म्हणून न्ही आमचो उद्देश. आमी मुग्दीचे खंडीत जावन उद्देश तो न्ही. ह्या एका सर्वे मुखांत्र बायबल सर्वे मुखांत्र वा स्टडी मुखांत्र क्लास सांगच्या की सर्वे म्हणून आमी काण गेल्यार बरें आसा. सर्वे मुखांत्र आमकां जेजू क्रिस्ताचो मोग उगडापण जायचें आनी तें उगडापण जाल्ल्या तितलें आमी स्ट्रॉंग जाता, आमी बळवून जाता. बळवून जावन जेजू क्रिस्ता थंय बळवून जाता. तोच एक उद्देश आमचो जावन आसा. नाजाल्यार आमी थंयसर चॅप्टर 4 थंयसर सान पावलान सांगल्या बरी थंयसर ल्हान भुरग्या बरी तिशल्यान आमी वारें घुवल्या बरी आमी थंयसर घुवनूच आमचें आत्मीक जिवीत, भावार्थाचें जिवीत आमी पाड करता. न्ही गे, कितलीं क्रिस्तांवांचें जिवीत पाड जावन गेलां. देखून आमी ह्या घडये रिकॅप करया, प्रिवियस क्लास आमी रिकॅप करया.
इम्पॉर्टंट पॉयंट्स खंयचे जावन आसात, खंयचे पॉयंट म्हणून आमी एक सांगया. आमी खंय आसा आतां, वेर वी आर नाव, वेर वी आर सिटींग नाव, खंय आमी बसल्या. जेजू क्रिस्ता सांगता सर्गांत आमी बसल्या. हें आमचो प्राण वयच्या मुशेर आमच्या काळजांत एक हें खोसून आसा. जें एक स्लोगन म्हणटात न्ही, एका स्लोगना बरी आमी त्या काळार आमी सांगून रावचें, आय एम इन क्रायस्ट, आय एम सिटींग वीथ क्रायस्ट इन हेवन, रायट हँड सायड ऑफ द फादर. बापाच्या उजव्या कुशीक जेजू क्रिस्त, थंय हांव सर्गींच्या राजांत हांव बसून आसा, सर्गार हांव बसून आसा. हें सदांच आमी सांगून आसतना, आमी हें नियाळ करनच आसतना, ह्या विशयाचेर आमी रिकॅप करनच आसतना, आमी मस्त कॅप्चर कन थिंक करचे वरवीं लाभ कितें म्हळ्यार, प्रयोजन कितें म्हळ्यार, आमकां ह्या संवसारांतल्यान सपरेट जावंक जाता. ह्या संवसाराच्या अरी एका ओडण्यात थावन आमकां सपरेट जावंक जाता. देखून उतार भोव बरें आसा. एक फावटी आमी वाचया, कित्याक म्हळ्यार लास्ट टायम आमी वाचलें इंट्रोडक्शनान, ती आमी वाचलें. आजय आमी परतें वाचून आसा. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत मोग जाताना आमी सर्गींचे थंयसर सर्गाचें तें जिवीत आमकां जियोंक ह्या संवसारांत आमकां आमी सुरू करता, आमी प्रारंभ करता. एटलिस्ट सर्गींच्या राजांत आसून कशें आमी जॉयफूल जावन, पिसफूल जावन, कम्फर्टेबल जावन आसता गे तें लायफ ह्या संवसारांत, ह्या भुमींत बाय फेथ बावार्ता मुखांत्र पवित्रत्म्याच्या एकवटांत आमी जियोंक प्रारंभ करता. दॅट इज ट्रू क्रिश्चन लायफ. तेंत नीज क्रिस्तांव जिवीत जावन आसा. एफिशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 आमी वाचया. आमच्या बायबलांत थंयसर इल्लें वंचन आसा जावं पुरो. ओके, थंयसर बसला म्हणून नांच ना. ओके, कन्नडा बायबलांत तशें ना, पूण आमच्या बायबलांत आमी कोंकणींत आमी पळोवया. ओके, 6th वर्स. क्रिस्त जेजू थंय एकवटान जियेतेल्यांक आमकां ताणें जिवन तुटयली आनी ताचे सोबे सिंहासनार बसचो अवकाश करन दिलो. ओके, आमकां उठयलां, आमी एकवटून आसल्यांक आमकां उठयलां आनी कितें केलां, आमकां जिवन तुटोवन आमकां थंयसर बसचो अवकाश करन दिला. कित्याक जायतीं क्रिस्तांवां पडल्यांत म्हळ्यार, कित्याक सेवक पडून आसात म्हळ्यार, कितले देवाचे मनशां देवाची सेवा करन थंयसर आपोवणे आसलेलीं कितलीं जाणां पडून आसात. ताका कारण कितें म्हळ्यार तीं बसूनात. दे डीड नॉट सीट. They do not know their position. That is why they fail to stand. ती बावार्तांत सेवेंत रावूंक जायनासतना थंयसर पडूंक कारण कितें म्हळ्यार ती बसूनात. They are not in Christ. They are not at rest in Christ Jesus. जेजू क्रिस्ता थंय ते रेस्ट करतेत नांत, विश्रांती घेवन नांत. पळया, आमची बॉडी मस्त टायर्ड जाल्यार कितें जाता, आमी पडटा. तकली घेवन पडूंक पुरो. आमकां टायर्ड जाताना आमी फेंट जाता, आमी सेगील पडटा. तूं जर तर क्रिस्ता तें आसल्यार मात्र तुका विश्रांती. ॲज अ सर्वंट ऑफ गॉड, ॲज अ क्रिश्चन, देवाची सेवक जावन वा एक क्रिस्तांव जावन तुज्या बावार्तान तुका उबें रावचें गी, तुज्या सेवेन तुका उबें रावचें गी, आत्मीक जिवितांत तुका उबें रावंक जायचें गी, तुज्या स्पिरिच्युअल लायफांत फेथांत तुका उबें रावंक जाय जाल्यार तुवें पयलें रेस्ट इन क्रायस्ट जायचें. बी इन द पोजिशन. जेजू क्रिस्ता थंय बस. आमकां हें कन्विक्ट जायचें भाव भयणीनो. हें एक रेवलेशन जावन आमकां उगडापण जायचें. पावलाक हें प्रकटण आयलें. देखून तूं पावलान सांगलें, हें हो संवसार म्हाका थंयसर कितें जावन आसा, कोयर जावन आसा. हें कितेंच न्ही. ह्या म्हजें लायफ, म्हज्या जिवितान कितेंच न्ही. माय लायफ हॅज वर्थ झिरो व्हॅल्यू म्हळें, नो व्हॅल्यू एट ऑल म्हूण सांगलें. हियर ऑन अर्थ. ह्या अर्थली लायफांत, ह्या संवसाराच्या जिवितांत, ह्या कुडीच्या जिवितांत, ह्या संवसारांत हांव
70 इयर्स जावन जियेला. थोडी म्हणटात 100 वर्सांचो प्रायसो आब म्हजो जियेला, म्हजो आब अशें केलां तशें केलां, म्हज्या बापायन अशें केलां तशें केलां. आमी पुरो म्हणटा ह्या संवसारांत सकड तांणी कर्ण जियेल्यात. वय पाऊल तातूंत सांगता, पाऊल सांगता दॅट लायफ इज नथींग फॉर मी म्हणटा. इट हॅज गॉट नल वॅल्यू म्हूण सांगता. नो वॅल्यू, झिरो वॅल्यू म्हणून सांगता. झिरो म्हळ्यार नल म्हणून. थंयसर झिरो की एक वॅल्यू आसा एक्चुली, पूण वॅल्यू ना म्हणून तो सांगता हे संवसाराचें जिवीत. कोण म्हणटा? सांत पाऊल म्हणटा. कित्याक ताका तशें भोगलें, कित्याक ताणें तशें अनुभव केलें, कित्याक म्हळ्यार तो रायट पोजिशनांत आसलो, तो सर्गींच्या त्या राजांत बसला म्हणून ताका तें उगडापण मेळ्ळें, तें रेवलेशन ताका मेळ्ळें, तें उगडापण ताका मेळ्ळें. आय एम सिटींग इन हेवन विथ माय हेवनली फादर इन क्रायस्ट जीजस. म्हज्या बापाच्या उजव्या कुशीक जेजू क्रिस्त थंय हांव सर्गार बसला म्हणून ताका तसलें एक उगडापण, तें एक सत ताका उगडापण जाल्लें, प्रकटण जाल्लें. देखून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत मुखल्या अध्यायांत प्रमुख रितीन थंयसर 1, 2, 3 अध्यायांत थंयसर 3 अध्यायांनी एक थियरी जावन आसा. ह्या 3 अध्यायांत मात्र न्ही कोलेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आसा, रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आसा. हे सकड एका रितीचें म्हणलें सांगेत कितें म्हळ्यार गॉस्पल्स ऑफ सेंट पाऊल म्हणयत. सो हे सकड आमी नियाळ करतना करतना कितें जाता म्हळ्यार आमकां उगडापण जावन जावन कितें जाता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी सांगूंक जाता ह्या संवसाराचें जिवीत व्यर्थ जावन आसा, व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ म्हणून आमकां धैर्यान संतोशान आमकां सोण दिवन आमकां सांगूंक साध्य जाता. आज आमी तोंडांत व्यर्थ म्हणून आमी सांगता न्ही. आमकां गोत्त आसा हेचें नारिकथे म्हणटात, गोत्ता गी तुमकां. थंयसर तें आमी आयकलां. तुमी चिंचे नाका, हें एक कितेंच इन्फॉर्मेशन दिवंक न्ही, हें नॉलेज मेळ्ळा जे वा एक हाच्या उपरांत ह्या कॉन्टेक्स्टा उपरांत तें कालें, त्या उतरा उपरांत हें उतरां उपरांत तें उतार म्हणून आमी तशें शिकल्यार कितेंच प्रयोजन ना. आमी मातें व्हड करयेत पूण आमचें काळीज व्हडलें जायचें. देखून तुमकां गोत्त आसा नारिकथें गोत्ता गी तुमकां. थंयसर तो दाखो पळयता आसतना थंयसर कोलो म्हणटा, थंयसर उडून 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 थंयसर तें मेळनातल्या वेळार कोलो कितें म्हणटा म्हळ्यार थंयसर आंबोट आसा म्हणून थंयसर सोण वेता. तशेंच आमी तशें कोणेंय जावन जो बायबल आमी वाचता, प्रेयर ग्रुपांत आसता आनी कितें सकड आमी करता, पूण आमकां त्या जेजू क्रिस्ताची टेस्ट मेळूना म्हणून आमी कोणीय डिस्करेज जावन वचूं. आमी देखून त्या रितीन डिस्करेज जावन वेची कोणीय जावन वचो. आमची क्रिस्तांवचें जिवीत तशें जावन वचो. कोणीय एकलो मणी तशें डिस्करेजमेंटांत जियोन वचो. कोणीय डिस्करेज जावन वचो. एवरीवन शूड बी एनकरेज्ड बाय द स्पिरीट ऑफ गॉड. हर एकल्यांनी देवाच्या आत्म्या मुखांतर एनकरेज जावन एक प्रोत्साह मेळून तसल्या रितीन आमी जियेचें. आमचें क्रिस्तांव जिवीत पळोवन जायत्या जाणांक थंयसर पोटजाळेचें इतले कश्ट तांकां आसा, दूख आसा, उणेपण आसा, पूण जाल्यारय इतल्या संतोशान, इतल्या आनंदान कशें जियेत येता. हर एक तांकां मेळिल्ले बरी आसात न्ही. कित्याक म्हणून इसारचे बरी, दुसऱ्यांनी इसारचे बरी आमी जियेचें. आज आमी क्रिस्तांवां देवाचे सेवक म्हणून आमी कशें जिवन आसा. जायते अन्य जातीच्यांनी आमकां बोटां जोखून जिवचे बरी आमी जिवन आसा. कारण कितें म्हळ्यार आमकां ही शुभ वार्ताचें उगडापण आमकां जावना. जेजू क्रिस्ताचें उगडापण आमकां जावना. देवाच्या मोगाचो उगडापण आमकां जावना. आमकां नॉलेज आसा, हेड नॉलेज आमकां आसा. देखूनच त्या रितीचें आमी एक नॉलेज मेळचे क्लास आसा बरी आमी वेचे नाका, बगर आमकां अनुभव दिवच्या तसल्या एका रितीन आमी शिकून या मुखार. ओके, आमी इंग्लिशान ती वाचल्यार थंयसर आमकां मेळटा, ही रेज्ड अस अप विथ हिम अँड सीटेड अस विथ हिम in the heavenly places in Christ Jesus. Seated us with him. जेजू क्रिस्ता थंय आमकां बसयलां देवान. कितलो बरो देव न्ही गी. आमी आमच्या घरा कोणी आयल्यार आमी कितें म्हणटा, बसा येया बसा म्हणून तांकां चेर घालून आमी बसयता. पूण म्हाका आनी तुका
सर्गीच्या राजांत आमकां छेर घालून ताच्या राजांत ताच्या सिंहासनार बसचें ताच्या सांगाता बसचें भाग हक्क आमकां दिला. पळया बापाचो मोग पळया. द लव ही लॅविश्ड अपॉन अस. तो सांगता थंयसर चॅप्टर 1 आमकां एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1 पळया काडया आमी चॅप्टर 1 7, 8 ओके. आपल्या मोगाच्या पुता थंय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कुर्पे देण्याच्या महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें आमकां बोगसाणें मेळ्ळां, आमकां सोडवण लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या पळय लॅविश म्हणटात न्ही गी तशेंत आमकां कितें केलां उदंड मापान आमचे वयर वतल्या. सामान्य रितीन न्ही म्हणटात न्ही थोडीं सामान्य न्ही बगर लॅविश म्हणून तशेंत देवान आमचे वयर वतली ही कुर्पा लॅविश उदंड मापान वयर आमच्या वयर वतल्या कुर्पा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू म्हणटा. पळया त्या रितीन आमकां सोसूंक जायनातले बरी, आमकां दवरूंक जायनातले बरी, आमकां धरूंक जायनातले बरी. आमचे वयर ग्रेस अपॉन ग्रेस कुर्पे वयर कुर्पा जेजू क्रिस्ता तावन आमकां मेळ्ळ्या, जेजू क्रिस्ता थंय आमकां मेळ्ळ्या. तसलें एक अद्भुत अतिशय काम आमचें थंय जेजू क्रिस्तान आमचे वयर उदंड मापान वतलां खंय. कितलें म्हळ्यार उदंड मापान मोर दॅन सफिशंट म्हणटात न्ही गे तसलें वतलां आमकां, तसलें दिलां आमकां. आनी तसलें काल आमकां दिलां. पयशां विशांत उलयता गी न्ही, आस्ती विशांत उलोवन आसा गी तें खंयचेंय न्ही. हें सकड नाच जावचे विशय जावन आसात. हें न्ही देवान आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आमकां दिल्लें. हें सकड खंय बसुल्ल्यांक आमकां अनुभव करूंक जाता म्हळ्यार पोजिशनांत आसल्ल्यांक मात्र अनुभव करूंक जाता. जेजू क्रिस्ता थंय बापाच्या उजव्या कुशीक ताच्या सिंहासनार बसलेल्या एका देवाच्या भुरग्यांक तें अनुभव करूंक साध्य जाता. आतां आमी कितें जावन थंय बसल्या, आमी कोणी अन्य जावन न्ही बसल्या बगर आमी भुरगीं जावन थंय बसल्या. जॉयंट हेर विथ क्रायस्ट जीसस. आमी जॉयंट हेर जावन आसा विथ क्रायस्ट जीसस. आमी थंय बसल्या देखून. ही एक भाग जावन आसा आमचें. आमी कोणी योग्य न्ही हाका. दॅट इज वाय इट इज ग्रेस. देखूनच ही कृपा मात्र जावन आसा, दुसरें कितेंच न्ही. आमच्या योग्यतान आमी थंय बसल्या. आमी योग्य जाल्ल्या पासून आमी देवान आमकां बसयलां. आमी अयोग्य जावन आसतना देवान ताच्या कृपे वरवीं आमकां योग्य करन जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तशें करन आमकां थंयसर बसयलां. आमकां बसयलां. बसा थंय, उठा नाकात. बी देर, सीट देर. डोंट गेट अप अँड मूव. सीट. आराम से बसा. बसून मूव जायचे आमी. ते खंयच्या रितीन म्हळ्यार आतां पळया 3rd उतरांत आमी वाचया. पळया चॅप्टर 1 आनी 3rd वर्सांत आमी या. पळया या एक तिसरें वाक्य म्हणच्या की ह्या एका पयल्या अध्यायांत चॅप्टर 1 चॅप्टर 1 वर्स टू 14 मुशेर आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर मुख्य जावन ते की वर्ड आसा, कॉमन वर्ड आमकां मेळटा. खंयचे म्हळ्यार इन क्रायस्ट. ओके, इन क्रायस्ट. ह्या एका अध्यायांत मात्र हांव सांगून आसा. दुसऱ्या अध्यायांत थंयसर पौलान बरयल्ल्या त्या पत्रांत इन क्रायस्ट, थ्रू क्रायस्ट सुमार आसा. पूण ह्या एका चॅप्टरांत एका चॅप्टरांत ह्या एका फर्स्ट चॅप्टरांत एफिशियन्स चॅप्टरांत 1 to 14 वर्सांत 10 टायम्स थंय एक ते वर्ड रिपीट जाला. होली स्पिरीट इन्स्पायर केलां. होली स्पिरिटान पौलाक हें रिपीट करूंक 10 टायम्स थंयसर आसा. 9 येवंक पुरो 10 येवंक पुरो पूण तें इम्पॉर्टंट न्ही. पूण क्रिस्ता थंय जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून थंयसर इन क्रायस्ट म्हणून बरयलां. इन क्रायस्ट, इन क्रायस्ट, थ्रू क्रायस्ट, इन क्रायस्ट जावं पुरो.
हें जेजू क्रिस्ता थंय जेजू क्रिस्ता सांगाता जेजू क्रिस्ता मुखांतर हें सकट सेम. हें ओके काउंट करचें जाल्यार आमी काउंट करयेत. ओके आमी काउंट करचें जाल्यार फर्स्ट चॅप्टरांत पळया जेजू क्रिस्ता थंय एकवटांत जियेतल्या म्हणून आसा. ओके फर्स्ट वर्सांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान म्हणून आसा. पळया जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून स्टार्ट तशें आसा. जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून आसा. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत इन क्रायस्ट फर्स्ट वर्सांत आसा. ओके ताचे उपरांत देवाच्या लोकांक त्याच देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्त असो. पळया इन क्रायस्ट जिजस पळया हांगा आसा. ओके चॅप्टर 1-3 आमी हें स्टार्ट करीजे आज. ओके आमी मागाजे ह्या हांगा हेजे आमी पाववाजे हांगासर. ओके हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त असो बाप क्रिस्ता सवें आमकां. पळया क्रिस्ता सवें इन क्रायस्ट आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची 2 मेळ्ळें घेता. ओके इन क्रायस्ट पळया फोर्थ संवसाराच्या स्थापन्या दिनच क्रिस्ता थंय म्हणून आसा. पळया क्रिस्ता थंय पळया आमकां ताची म्हणून ताणें विंचल्यांत. ओके पळया 5th वर्सांत जेजू क्रिस्ता थंय आपणाची भुरगीं जायशें पयल्यांत आमकां नेमल्यांत. पळया इन क्रायस्ट जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून आसा. ओके नेक्स्ट कालें इन द बिलावेड पळया 6th वर्स आपल्या मोगाच्या पुता थंय म्हणून आसा. पळया आपल्या मोगाच्या पुता थंय खंय जेजू क्रिस्ता थंय जेजू क्रिस्ता थंय. ओके वर्स नंबर 7 पळया पातकां आमकां बोगसाणें मेळना खंय जेजू क्रिस्ता थंय. ओके ताचे उपरांत इन क्रायस्ट 9th वर्स पळया आपले सगळे जाण बायन बुदवंतकायेन क्रिस्ता थंय जारी करूंक सुरवेर तावन केल्ले ते येवजणेचो गूट. पळया क्रिस्ता थंय म्हणून आसा. पळया आमकां आतां कळीत केला. ओके निर्मलो काळेतस तें पळया जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून आसा. जेजू क्रिस्ता थंय परते 10th वर्सांत आसा. परते पळया सर वस्तू क्रिस्ता थंय आसा म्हणून आसा. पळया एकवटा काडच्यो इस ताची येवजण जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून आसा परते. ओके देव आपल्या योजनाच्या शेवटांनी आपले कुशे प्रमाणे सगळें चलोवन व्हरता. जुदे जावन आमकां क्रिस्ता थंय विंचून ताणें आमकां आपली स्वंत परजा करून घेतल्यांत इन क्रायस्ट. पळया परते क्रिस्ता थंय पयलें बरवो सुदर्ण आसलेली आमकां ताचे महिमेक होगली खाडीजे म्हणून ताणें आमकां आपोवणें दिलां. पळया परते 13 वर्सांत पळया उपरांत तर आमी हेर जातीच्यांनी परते ते कंटिन्यू जावनच आसता. ओके 13 वर्सांत आसा. ओके जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून आसा. कितलें जालें आतां टोटल काउंट आमी काउंट करून आतां. ओके आमी वाचताना थंयसर काउंट करतना थंयसर 10 मेळ्ळें इन क्रायस्ट म्हणून जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून जेजू क्रिस्ता मुखांतर त्याच्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या जेजू क्रिस्ता थंय म्हणून हें काउंट करतना 10 म्हणून आयलें. कितलें जावन दी तें आमी चिंतून पळोवया. ओके जेजू क्रिस्ता थंय मात्र आमकां मुखार वचूंक साध्य जाता. यू कॅन गो फॉरवर्ड ओन्ली in Christ. If you are not in Christ, you will be backsliding. You cannot go forward. तुमकां मुखार वचूंक साध्य जायना. आमी पाटी आमी येता. आमी ड्रिफ्ट अवे जावचे चान्स आसा. आमी पाटी निसरून वचचें आमचें साध्यता चड आसा. जेजू क्रिस्ता थंय आमी सेफ अँड सेक्युर्ड अँड फुल्ली फिक्स्ड ओन्ली इन क्रायस्ट. देखून हे सर्गीच्या राजांत आमी आसचें तें उतार सीटेड
बसल्यां सिंहासनार बसल्यां जेजू क्रिस्तांतय हेवनांत हें इन क्रायस्ट तशेंच आमी खाण घेवचें इन क्रायस्ट क्रिस्तांव जिवीत म्हणचेंच क्रिस्तांतय आउट ऑफ क्रायस्ट देर इज नो क्रिश्चन लायफ देर इज नो लायफ देर इज नो लायफ इटर्नल लायफ ओनली इन क्रायस्ट यू हॅव ट्रू लायफ ट्रू पीस ट्रू जॉय ट्रू इटर्नल लायफ ट्रू होली स्पिरिट ट्रू फेलोशिप ओनली इन क्रायस्ट जेजू क्रिस्तांतय मात्र आउट ऑफ दॅट नथिंग झिरो पूण आज जायतीं क्रिस्तांवां असलें प्रकटणां नासतना ही शुभ वार्ता नासतना हें सताची वळख नासतना क्रिस्तांवां थंयसर क्रिस्तांतावन भायर आसात आतां भायर आशिल्ल्यांक भितर आपूण हाडचेंच आमी उखलून हाडचेंच शुभ वार्ता जावन आसा देखूनच हे एका बायबल सर्वे मुखांतर ह्या शुभ वार्ते मुखांतर ह्या गॉस्पला मुखांतर देव कितें करता म्हळ्यार आमकां भायर तोन भितर आपूण हाडटा आनी आमकां कितें करता भितर आशिल्ल्यांक कितें करता म्हळ्यार आमकांय आमचें पोजिशन कितें जावन आसा आमचें मोल कितें जावन आसा आमी कितलें मोलादीक आमच्या पोजिशनाक कितलें एक मोल आसा म्हणून आमकां तो रियलायज करून दिता आमकां तें रियलायज जायचें हें एक उगडापण जावन आमकां मेळाचें तवळ आमचें जिवीत मस्त सोबीत जाता ब्युटिफूल जाता आतां वर्स नंबर 3 आमी येया एफेजियन्स चॅप्टर 1 काडया आमी चॅप्टर 1 वर्स 3 हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप पळया क्रिस्त सवें आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सर्व आत्मीक देणी आमचे वयर ओतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places. भोव अद्भुत रितीचें एक प्रकटण उगडापण जावन आसा हें उतार म्हणच्या की एक ग्रेट रेवलेशन आतां आमी कितें वाचलें म्हळ्यार हें एक उगडापण आमी वाचलें सांत पावलाक पवित्र आत्म्यान थंयसर शिकोवन दिल्लें कळीत करून दिल्लें उगडापण जावन आसा प्रकटण म्हळ्यार कितें थंयसर गुटान आशिल्लें इट वॉज देर हिडन लिपून आशिल्लें वा एक सिक्रेटांत आशिल्लें इट वॉज देर समथींग वॉज देर इट वॉज हिडन तें लिपून आशिल्लें पूण आतां इट इज एक्सपोज्ड इट इज व्हेरी क्लियर क्रिस्टल क्लियर म्हणटात ताका उगडापण म्हणचें तें आतां उगडापण जालां तें उक्तें जालां तें कावर रिमूव केलां नाव यू कॅन सी क्लियरली हें पवित्रत्म्या मुखांतर आमकां तें मेळ्ळें एक एग्जाम्पल तुमकां सांगचें जाल्यार एक कार रूम शॉपाक तुमी नव्यात कार काणयोंक तुमी वेतात तुमच्या हँड ओवर करच्या पयलें एक स्क्रीन पुरो घालून कावर करून पुरो दवरतात पूण त्या स्क्रिना मुखांतर तुमकां तें स्क्रीन पळोवन तुमकां संतोश जायना पूण तुमकां एक होप आसता आनी तूं हाच्या भितर ह्या परद्या भितर म्हजें एक कार नोवेंत कार आसा म्हणून तुमकां एक होप आसता पूण तुमी रिजॉयस करनात तुमकां क्लॅप करूंक जायना तुमी जॉयफूल जायनात कित्याक म्हळ्यार तुमकां कितेंच दिसना तें पूण केदळा कावर काडटात तें एक कर्टन काडलां तें एक स्क्रीन काडटात तवळ आमच्या तोंडार हांसो येतात क्लॅप करता आमी रिजॉयस करता आनी आमी कितें करता आमी चकडें कितेंच स्वीट्स वांटा कितें चकड करता कित्याक कावर काडटना आमकां संतोश कार पळोवन आमकां संतोश जाला आनी तें कितें करता ताचे सांगत आमी सेल्फी काडटा आनी चकड करता तर कार त्या टायमाक आयलें गी तें कार न्ही बगर तें इंत आहलें तें पयलींच आशिल्लें तूं रावतनाच तें आशिल्लें कित्याक त्या वेळार तुमी संतोशान थंयसर तो संतोश व्यक्त करूं ना कित्याक म्हळ्यार तें दाखून आशिल्लें इट वॉज कवर्ड इट वॉज हिडन इट वॉज मिस्टिरियस पूण केदाळा तें कावर काडलें गे तवळ आमकां संतोश जालो
मस्त संतोषलो त्याच रितीन ह्या एका पोरण्या तेस्तामेंतांत पोरण्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्त आसलो पूण थंयसर धांपण आसलें कावड जावन आसलें प्रवाद्या मुखांतर थंयसर कावर जावन आसलो पूण नव्या सोल्ल्या मुखांतर होली स्पिरिटा मुखांतर पवित्रात्म्या मुखांतर शिसा मुखांतर थंयसर आपोस्तला मुखांतर कितें जालें म्हळ्यार तें उगडापण जालें तें एक कर्टन थंयसर पडदो पवित्रात्म्यान वोण काडलो आनी थवळ आमकां जेजू क्रिस्त मेळ्ळो जेजू क्रिस्ताचें तोंड आमकां मेळ्ळें आनी जेजू क्रिस्ताचें तोंड पळयत आसतना आमी आमचीं तोंडां फुलतात आमी ताचें तोंड पळयत आसतना आमी परजळीत जाता आमी जेजू क्रिस्ताचें तोंड कोणें दाखोवचें म्हळ्यार आमकां थंयसर जेजू क्रिस्ताचें तोंड गॉस्पल रिवील्स द फेस ऑफ जीसस क्रायस्ट टू एवरी वन सगळ्यांकी जेजू क्रिस्ताचें तोंड पळोवंक जाता देवाचें तोंड पळोवंक जावना न्ही गे आमी फोट काणयेन आमी फोटो पळयतना आमचें तोंड थंयसर परजळीत जायना पूण नीज जावन शुभ वार्ते मुखांतर बरे खबरे मुखांतर आमी केदाळा पवित्र आत्मो आमकां थंयसर जेजू क्रिस्ताचें तोंड प्रकटण जाता आसतना आमकां ताची महिमा ताचें रिफ्लेक्शन आमच्या तोंडांत आमच्या काळजांत आमकां एक्सपिरियन्स करूंक जाता द ग्लोरियस फेस ऑफ जीसस क्रायस्ट वील शायन इन युअर हार्ट आनी तुमच्या काळजांत दुसऱ्यांच्या जिवितांत तें पळोवंक जाता ट्रान्सफॉर्मेशन पळोवंक जाता देखूनच सांत पावलाक हें उगडापण जालें म्हाकाय तुकाय प्रकटन जायचें उगडापण जायचें कित्याक हांगासर सांत पावलू हांगासर प्रारंभांत सांगलां सुरवेर कित्याक सांगलां थंयसर हरसिल्लो जावं म्हणून पळया हरसिल्लो जावं देव कसलें तो ब्लेस द लॉर्ड म्हणटा तो ब्लेसड बी द गॉड म्हणटा देवाक हरसिल्लो जावं म्हणून हांव तूं देवाक आशिर्वादीत करता म्हणून न्ही हरसिल्लो जावं देव म्हणून देव केदाळे हरसिल्लो जावं हाव कॅन यू ब्लेस द लॉर्ड कॅन यू ब्लेस गॉड यू कॅन ब्लेस गॉड हाव यू कॅन ब्लेस गॉड इज सेयींग हिम थँक यू प्रेज गॉड देवाक स्तुती करच्या मुखांतर देवाक होगोळसूंच्या मुखांतर आमी देवाक ब्लेस करता तशें जाल्यार देवाक थंयसर स्तुती करची जाल्यार हरशीचें जाल्यार निरंतर रितीन ताका होगलीक गायचें जाल्यार देवा थावन म्हाका कितेंगी मेळाचें तसलें कितेंगी आमकां मेळाचें पयलेंच आमी सांगलें इज दीस एपिस्टल इज अ प्रिजन एपिस्टल म्हणटात ओके हें सकड थंयसर ताणें जैलांत बरयल्लीं जावन आसात कॉलेस्करांक बरयल्लें पत्र जावं पुरो फिलोमेनाक बरयल्लें जावं पुरो रोमाकारांक त्या रोमाच्या बंदेंत आसतना थंयसर बरयल्लीं तीं पत्रां जावन आसात थंयसर त्या जैलांत बंदेंत आसून देवाक अर्गां दिवन आसा देवाक स्तुती गावन आसा फाल्यां थंयसर सांत पावलाक थंयसर सुटका आसा म्हणून एनावन्स केल्ले वरवीं न्हय तो स्तुती करता पावलाक जामीन दिल्या देखून म्हणून न्हय हांगासर स्तुती करता बगर पावलाक थंयसर ताचे केसांत पावल पास जाला ताका थंयसर निरपराधी म्हणून थंयसर साबीत केलां देखून न्हय थंयसर प्रेजींग केलें ताणें थँकींग गॉड केलें ब्लेसींग गॉड दिलें कित्याक ताणें थंयसर हरसिलें म्हळ्यार हर एका रितीचें आध्यात्मीक सर्गींचें आत्मीक देणी देवान म्हजे ते ओतल्यांत आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार इन क्रायस्ट गॉड एम्प्टीड हेवन देर इज नथींग इन हेवन नाव हर एका रितीचे आत्मीक देणी जेजू क्रिस्ता थंय त्या पोजिशनांत येवच्या हर एकल्यांक बापान सर्गीच्या बापान आमचे वयर ओतल्यांत हे घेतिल्लो तो मनीस थंयसर देवाक अर्गां दिनासतना रावता गे आमी केदळ स्तुती करची बापा तुका अर्गां आमकां एक बरें जॉब दिलें देखून तुका अर्गां
बापा तुवें आमकां बरें एक भलायकी दिल्या देखून तुका अर्गां. बापा तुका आमकां एक ग्रेस्त केलां देखून तुका अर्गां. बापा आमकां एक बरें एक जिवन सांगाती दिलां देखून तुका अर्गां. बापा तुका अर्गां तूं बऱ्या एका भुरग्यांक दिलां देखून तुका अर्गां. बापा तुका अर्गां ह्या एका गांवांत एक बरो एक स्थानमान म्हाका दिलाय. हें बरें गी पाड, हें सकट बरेंत. पूण एक सकड एक ना एक दीस नास जावन येता. हें सकड लौकीक जावन आसा, भौतीक जावन आसा. हें फिजिकल ब्लेसींग म्हणटात, मॅटिरियल ब्लेसींग जावन आसा. हाच्या पासून तूं थँक्स म्हणून वचो की हर एकली अन्य जातीचीं अर्गां दितात. क्रिस्तांव जाल्लीं आमी अर्गां दिता. व्यत्यास कितें जावन आसा? कितेंच ना. बगर हांगासर पावल थँक्स म्हणटा येता जैलांतावन भायर येयल्ल्या की न्ही, हें सकड मेळिल्ल्या खातीर न्ही. पावलाक तसलें कांय मेळूं ना. जायतीं वर्सां तें बंदेंत ताणें रावचें पडलें. आनी थँक्स म्हणटा येता हांगासर कित्याक म्हळ्यार बापा तुवें थंयसर सर्गत तुवें खाली केलाय मुजे खातीर. यू एम्प्टीड हेवन फॉर माय सेक म्हणून. सर्गीत थंय आसलें, सर्गार आसलें सकड जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या एकावंटाक तुवें घालाय. थंय सांगतात न्ही गे तुमकां कंतार गुत्त सूंक पुरो दोळे दिसूं नात म्हणून. ह्या संवसाराच्या कोणायकी दिसानातलें ह्या संवसारांत आसच्या जाणवायच्या मनशांक अर्थ जायनातल्या जाणवायकी मिकून आसचे मनशाच्या दृश्टीच्या की थंयसर वर्तें जावन आसलीं तसलीं आशिर्वादां म्हाका तुवें दाखोवन दिल्याय न्ही बापा म्हणून. म्हाका तुवें अर्थ करून दिलाय न्ही बापा म्हणून देखून तुका अर्गां म्हणून ताणें थंयसर त्या पवित्रत्म्या मुखांतर थंयसर उगडापण जाल्ल्या थंयसर सर्गींचें थंयसर तें संपत जेजू क्रिस्ताचें थोंड तें सकड पावलाक अर्थ जाता आसतना ताणें थंयसर देवाक अर्गां दिलीं. हें ताचे पासून मात्र तो म्हणटा ना, हर एकल्यां पासून तो अर्गां दिता. पावलाक कितें मेळ्ळें गी तें आमकांय मेळ्ळां. आमकां दिसूं ना पूण ताका दिसलें. ओन्ली डिफरन्स ही सॉ इट, वी कूड नॉट सी इट. वॉट एवर गॉड हॅज सीन, Paul has seen from God in Christ, we also received from God in Christ when we believed in Christ. But the difference is Saint Paul saw it. ताणें एन्जॉय केलें, ताणें एक्सपिरियन्स केलें. देखून ताका देवाक अर्गां दिवंक जालें, रिजॉयस करूंक जालें. सो ही शेर्ड इट. देखूनच म्हाका आनी ताका कितें डिफरन्स म्हळ्यार ताणें पळयलें देखून ताका संतोश भोगूंक जालें. जेजू क्रिस्त थंय संतोश भोगूंक जालें. संवसार सोडूंक ताका जालें मात्र न्ही, तें अनुभव करूंकय साध्य जालें आनी दुसऱ्यांक तें वांटूंकय जालें. आमकां कितें म्हळ्यार आमकां कितें करूंक जायना म्हळ्यार आमकां आनीकय दिसतेत ना तें आमचे थंयसर दोळे आत्मीक दोळे उक्ते जाता आसतना जेजू क्रिस्ताक आमकां पळोवंक जाता. हें सकड शुभ वार्ता आमी आयकत आसतना हर एकल्यांची दोळे उक्ते जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आत्मीक दोळे उक्ते जावं दीत बापा. आमकां तुवें दवरलें जेजू क्रिस्ता थंय दवरलें तें सकड आत्मीक आशिर्वादांनी हर एकल्यांनी पळोवन थंयसर अनुभव करन थंयसर वांटचें तसलीं जावं दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. ओके. हर एका रितीची पळय हर एका रितीची आत्मीक आशिर्वादां जेजू क्रिस्ता थंय आमकां देवान दवरल्यांत. पूण एक एग्जाम्पल सांगून आमी एक रावया. ओके. आमी 3rd वर्स आमी तें कंटिन्यू करया. नेक्स्ट सेशनांत आमी तें कंटिन्यू करया. आतां एक एग्जाम्पला मुखांतर आमी ओके ये एग्गी खाली करूं एग्गी मूग दिजे म्हणून न्ही, बगर कितलें जाता तितलें कशें ज्यूस आमी तें साबून आनी की पियेचे पियेल्यार तितलें तेगी तुमी पळयलां न्ही कोबू थंयसर गाण्याक घालन थंयसर तें रोस आसता न्ही पूण ते उडयतात. पूण हें उडोवंक जायना बगर आमी कितलें त्या गाण्याक घालन आमी साप्तावंक गी तितलें आमकां तसो ज्यूस आमकां पियोंक जाता. मोर्चा मुशेर हे नियाळ केल्यार हे मुगदाना अशें रूस मुगदाना. ओके.
ओके एग्जाम्पल काय म्हळ्यार एरोप्लेनाक तुमी बसतात, एरोप्लेन वयर वचून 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 खंय येता, तुमी बसून आनीक त्या देशाक तुमी वचून पावतात. ओके, तुमी आकाशांत थंयसर उडतात, हजारो किलोमिटर थंयसर घंट्यांनी तुमी उबून आसतात. तुमकां टायर्ड जाता गी? टायर्ड जायना. कित्याक म्हळ्यार यू आर इनसायड दॅट एरोप्लेन, यू आर इन द फ्लायट. AC सिटींत आरामसे थंयसर रिलॅक्स्ड जावन यू आर रिलॅक्स्ड, यू आर रेस्ट, यू आर एट रेस्ट इन क्रायस्ट जीसस. ओके, फ्लायट वचून आसता, तूं खंय वचना. फ्लायट कशें वता की तशें तूंय वचून आसताय. टेन्शन ना. तुमी कितले वयर, कितले हजारो वयर आसात की तें टेन्शन ना. आतां तुका उबून जाय इन क्रायस्ट, तुमकां कळ्ळें पोजिशनांत बसल्यार थंयसर भितर. आतां क्रिस्तां थंय नातले क्रिस्तांव आसात जाल्यार आयकया, तुमी आतां उबाचे जाल्यार तुमी कितें करीचे, तुमचो हात उसोवन दवरन, तुमचे पाय उसोवन दवरन, तें एक डिजायन करन, तुमच्या बॉडीक एक मोटर बांदून, थंयसर तुमकां एक पाकाटे उबोवन थंयसर मोटर बांदून आनी थंयसर मोटर स्टार्ट करन, ताका पेट्रोल डिझेल घालूंक आसा तें घालन तुमकां वयर धाडचें. आतां मोटर थंयसर पाकाटे जावं पुरो हें सकड खाण घेवन तुमी उबाचे, तुमी हात तशे उसोवन दवरीचे, उबून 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 कितले वयर तुमकां उबोवंक जाता. हें मोटर, डिझेल टँक, पेट्रोल टँक, खंयचे फ्यूल टँक आसा गी तें सकड घालन तुमी थंयसर पाकाटे बांदून तें सकड खाणयेन तुमी उपतात पळया. तुमच्या माथ्याकय घालतात, पांयाकय घालतात, सकड घालन सकड बांदून तुमी आतां थंयसर स्टार्ट करून कोणेंगी धाडिचे. तुमचें प्रयाण कशें आसा जे तुमचे हात पांय थंयसर उसोवन दवरन तूं थंयसर तुमी पांय हात मारन, टेन्शन करन, तें एक थंयसर सुकणें कितें करीत जाल्यार आमच्या माथ्यार पडटा, पावस आयल्यार थंयसर माथ्यार पडटा, थंयसर वारें येत जाल्यार पाकाटे मोडटात, बॉक्स पडटा. तशेंच तूंय पडताय. तशेंच कितले जाणांचें क्रिस्तांवचें जिवीत पडून उठून वचून आसा. कितले की देवाचे सेवक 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 म्हणून आसात, पब्लीश जावन, प्रचार जावन, पॉप्युलर जावन कितले जण पडल्यात. कारण कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त थंय नातलें कारण जावन आसा. जेजू क्रिस्त थंय तूं आसाय जाल्यार जेजू क्रिस्त थंयसर उपता, तूं रिलॅक्स जावन आसताय. जेजू क्रिस्त थंय नातलो तूं जर तर तूं आसाय जाल्यार, क्रिस्तांव जालें जाल्यार सकड तें तुवें बांदून तुवें प्रयत्न करीचे. तुका एक व्हडलें बर्डन जाता आनी तूं खंडीत जावन उबा न्हय, बगर इल्लें थंयसर उबुल्लें बी जाता, वयर उपताय पडताय, वयर उपताय पडताय. आमचें जिवीत आज कशें आसा, आमचें मागण्याचें जिवीत आमचें कशें आसा, आमचें आत्मीक जिवीत कशें आसा, आमचें सेवेचें जिवीत कशें आसा. रिलॅक्स्ड जावन आसा गी? रिलॅक्स्ड म्हळ्यार कश्ट ना, दूख ना, पिडा ना, थंयसर द्वेशी कोणी ना तें न्ही. फ्लायट वयर येतना येतना पायलटाक थंयसर टेन्शन आसा. फ्लायट थंयसर थंयसर पावस येता, थंयसर गडगड येता, जगलान येता, थंयसर सुकणीं येतात, तें डिस्ट्रॅक्शन्स आसता, सकड आसता, पुरो येता. पूण सिटीर बसुल्ल्याक कितेंय म्हणी जाता गी? कांय जायना. कारण कितें? कारण कितें म्हळ्यार तुवें बसचें फ्लायट संवसाराचें ऑर्डिनरी फ्लायट न्ही. दॅट फ्लायट इज जीसस क्रायस्ट हिमसेल्फ आनी होली स्पिरीट इज द पायलट. देखून आराम जावन बस. खंय तुका व्हरून पावयचें गी थंय व्हरून तुका पावयता. थंय मुशेरी तुवें 100% रिलॅक्स जावन आसाचें. जेजू क्रिस्ता थंय इन क्रायस्ट हर एका रितीचे आत्मीक आशिर्वादां आमकां दिल्यांत. कित्याक दिल्यांत म्हळ्यार आमी अनुभव करीचे म्हणून दिल्यांत. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पोजिशनांत बसा. ओके, बसून हर एका रितीची आत्मीक आशिर्वादां बसोत देवाक अर्गां दिया. हर एक अनुभव करूंक आमकां साध्य आसा.
हें कितें सकड हांगासर आसा की पयल्या अध्यायांत आसा तें आमी शिकया. पवित्र आत्मो आमकां उगडापें करून दिता, आमकां खंडीत जावन पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता. जायते अनभव पवित्र आत्मो आमकां दिवन आसा. येस, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. अर्गां जेजू, ह्या घडये बापा तूं आमच्या लागीं उलयल्या पासून तुका हांव अर्गां दितां. आमेन.